मुखेल वर्ल्ड इफाता मुणगे तुझे कान उक्ते जाव. नियाळाक आदार. दर वर्तमानपत्राचेर जावं टीव्ही हाचेर व मोबायल व्हिडिओज कितें आमी पळयताव चडशें सगळें वायट. पळयताव आनी आयकताव वायट घडण्यो. कोणे कोणाचें घर फोडलें, मोटोर व्हेले, वेता थंय कचऱ्याच्यो राशी, प्लास्टीक आदी. आमचो जबाब कितें काय? असल्या प्रदुशीत वातावरणान आमचे कान उक्ते करूंक गरज. हांवें आनी तुवें पयलें पावल मारूंक जाय. घरांतलो भायर सरतना आपली उदकाची बाटली व्हरूंक, नुस्तें आनी हेर वस्तू घेवंक आपल्यो पिशव्यो व्हरूंक. तेन्नाच कितें तरी बरें येवंक आनी आयकूंक मेळटलें. शुभ वर्तमानान जेजू जोड जिबेच्या बेऱ्याक इफाता म्हणून ताचे कान उक्ते करता. जेजून बरें केलें मोन्यांक तशें बेऱ्यांक. आयज आमी आमचे कान उक्ते करचे आसात. आमी पावलां मारचीं आसात बरें तें करूंक. आमच्या सोर भोंवती नितळकाय हाडूंक आनी समाज निवळ दवरूंक जाय. जायत्या भावा भयणींनी आपले पोरबे सोमयार जावं दिवाली, नातालां, सायबीण घरान येता तेन्ना फोगोट्यो लासपाच्यो बंद केल्यात आनी थोडें तरी प्रदूशण उणें केलां. खरेंच शाबासकी सगल्यांक. तरी आनी जायते प्रदूशण आनी वायट कोन्यो करचे वाटावचे आसा. ना तर आमी आमची भलायकी आनी पर्यावरणाचो दुस्पट करून उडयतलीं. म्हजो थाराव. सगल्या वेळार म्हजे कान उक्ते दवरून एक तरी बऱ्या कामाक हात घालतलीं.